ना दिसते असो मातशें मागीर क्लिप खूब जाय बाब तुम्ही एक शेतकार आणि तुम्ही बीन मळ्या कडेन खूब संबंधी लागींचो संबंद आसा पयलीं पासून आणि आतांय बीन तुम्ही मळ्यांनी आसा सो अशें आयकलें की म्हणजे एक 2 दिसां पयलीं की एका गोव्या रेड्यान एक 2 मनशाचेर हमलो केलो तोय बीन असोच खंय तरी मळ्या साकून घरा येतालो हय जवळ जवळ 5च्या उपरांत गोव्यान पयलीं जवळ जवळ 4 सुमार हय धर्मा गिरोडकार म्हणटा तेजेर हल्लो केलो तो बेशुद्ध पडलेलो आनी तो थंयच उरलो बरोच टायम उरलो मागीर दिनू गिरोडकार म्हणून तो वयल्यान आपल्या मळ्यांतल्यान येतालो घोव ताका सोडलो आनी हेजी फाट घेतली दिनू म्हणटा तेजी दिनू म्हणटा ताका काडलो आनी झिलीचेर उडयलो पूण दिनूक म्हणटा ताका जास्त माल लागलो पूण लागलो वयर पडलो न्हू तो वयल्यान सकयल आनी गोवो तो वांटोवपाक दिनू मातसो वांटलो कित्याक गोवो एका वाल्याक घुसपडलो तेन्ना दिनून दुसऱ्या सायडीन उडी मारल्यान दिनू तेंच्यान येयलो मळ्याक परत गेलो ते बायल आनी भुरगीं मळ्यांत आशिल्लीं भुरगीं ल्हान आशिल्ल्या कारणान तो परत तांकां हाडपाक म्हणून गेलो येता आसतना ताका 30 जाली बरोच वयर 30 जातरी कोण करतालो म्हणून तेणी मागीर गांवच्या भुरग्यांक सांगलें वाड्या वयले ते वाड्या वयले भुरगे गेले थोडे मळ्यांतल्यान येयले सोद जाल्यार हो एके सायटीक पडोवन तांकां उलो दितालो पूण ताचो आवाज बीन सामको भियेल्ल्या कारणान कितेंच कळनाशिल्लें आनी ताका मागीर भुरग्यांनी उखलून वयल्यान देवळा पर्यंत हाडलो आनी ताका एम्बुलंसान गाडयेन घालून बेतके येयलो बेतकेच्यान ताका बांबोळे येयलो आज 2-3 दीस जाले तो बांबोळेकूच एडमीट आहा ओके अशे लोकांक गोवा सरकारान आनी फॉरेस्टान अशे मळे कोण करता तांकां संरक्षण दिवचें जावं ते गोंयाक तरी हांगासरले आकलचे इतलेंच म्हाजें म्हणणें आहा कित्याक जणू मळ्याक वयतलो जाल्यार रातभर थंय बसचें पडटा घाट करून वाजेचें पडटा आवाज करचो पडटा नाजाल्यार गोवे कांयच मेळोंक दिना जे रातभर जागरणां तुमी मारता जळारी खावन हें तें करून सगळें करून हय पूण लास्ट कितें गोंयांनी खावन आमकां उत्पन्न कांय ना आमचो एक सिजन वयतालो चवथी कितें मेळटालें तें ना जालें ओके म्हणजे खंय तरी सरकारान हेजेर खंय तरी एक उपाय काडचो अशें तुमचें म्हणणें कारण तुमी एका वर्सान म्हाका दिसता हो फक्त चवथीच्या पयलीं तुमी मळो रोयता आनी हेजेर तुमची चवथ सेलेब्रेशन जाता सो तुमकां म्हणटा तें भरपूर लुकसाण जाता कारण आतां आमी पळयलें की तो खंय तरी थंय बसोन दिसाचो सुद्दां आयदनां वाजयता आसतना आमकां दिश्टी पडटा ओके तुमचें नांव कितें सच्चित गुंडलो पालकर ओके हांगासर एक धर्मा गिरोडकर हाजेर खंय तरी गोव्या रेड्यान जो मळ्यान गेलो तेजेर हमलो केलो आनी तो सिरियसली इंजर्ड आसा सो हे तुमकां कितें गजाल कळ्ळ्या बीन हय ताका सद्या तो GMC 108 वार्डान ते एडमीट आसा हांव GMCच्या डॉक्टरा कडेन त्या संदर्भान सुद्दां उलयलेलो आसा ताजी प्रॉपर काळजी घेवपाक जाय हांवूय ताका पर्सनली विजीट करपा खातीर आज सांजचो वतलो ताज्या शेजाऱ्या कडेन हांव उलयलेलो आसा कशें आसा गोव्या रेड्याची आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हेजे कडेन थोडीशी हांव मिटींग घेता तांकां आफोवन घेता आयजूच आपोवन घेता आनी ताका एक प्रॉपर केअर घेवपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव कशें सांगता आतां बरेचशे जाणांक एखादें खबर नासतलें की गोव्या रेड्यांचो संचार आज म्हाका दिसता पूर्णपणेन गांवांनी सुद्दां जावपाक लागिल्लो आसा म्हणजे कारण एक जर आसा आयज डिफॉरेस्टेशन बरेचशे तरेच्यान आज सुरू आसा हांव अपील करतलो कारण जे जंगलान जे प्राणी रावपाक जाय तेंच्यांनी आपले हॅबिटेट जे आसा ते तांकां रिहॅबिलिट करपा खातीर फोर्स करपाक जायना ही एक जतन आमी तकलाय आमी घेवपाची गरज आसा त्याच प्रमाणे आज वंय सुद्दां जर केल्यो जाल्यार ती वंय तोडून सुद्दां आज ते गोवे रोडे आयज त्या शेतांनी भाटांनी सुद्दां आज येता आसतना आमी पळयता
ह्या संदर्भात आज गोंयचे विधानसभेत सुद्दां किंवा हांव ज्या वेळाचेर मंत्री आशिल्लो त्या वेळाचेर हांवें मडगांव सांग्याचेर ज्या वेळाचेर अशीच तरेची मिटींग घेतिल्ली तशें हांवें साऊथ कलेक्टर त्या वेळा वयले मागीर PCCF आमचे साऊथ जो आसा ताका बरोबर सुद्दां हांवें मिटींग घेतिल्ली आशिल्ली. हेजे योग्य तो उपाय काडपाची गरज आसा हेंवूय हांव सातत्यान फॉलोअप केल्लें आसा. मुखार हांव फॉलोअपय करतलो आनी ह्या संदर्भाचेर योग्य तो सरकार ह्या नात्यान योग्य तो निर्णय घेवपाचें हांवूय थोडोसो आतां उलयतलो. हांव इतलोच म्हणटलो की धर्मबाब गिरोडकार हेका भलायकी तेजी सुदार घडोवन हाडची अशें देवा लागीं हांव प्रार्थना करतलो. आनी सगळे शेतकऱ्यांक थोडेशें अलर्ट रावचे. आतां रातचे टॉर्च बिर्चे घेवन तुमी मळ्यान रावपाक वता आसतना थोडीशी प्रिकॉशन घेवची कारण म्हगेलो प्रिय मतदारसंघ हो संपूर्ण प्रत्येक गांवांत मळे आसात. त्या मळ्याचो वेवस्थीत देखभाल करचो आनी आपल्या जिवाची काळजी घेवची इतलेंच हांव ह्या वेळाचेर. तुम्ही एक पयले पासून एक मळ्याकार आनी मळ्याकार जाल्ल्या कारणान रातभर कशा तरेन जागे रावतात लोक ते आमी पळयतात. सो हांकां खंय तरी जर हेंची जर इंजरी जाली आसत जाल्यार हेजेर कितें तरी तांकां मेळचें. डेफिनेटली सरकारान ह्या संदर्भात जर कोणूय जर इंजूर जर जालो जाल्यार म्हाका दिसता कंपेन्सेशन आज सरकार दिताय बी थोडेशे ट्रिटमेंटा खातीर पण तो वाडोवन दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण एक गोश्ट आमी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. सरकार सगळ्यांक नोकऱ्यो दिवपाक शकना पण एटलिस्ट सरकार ह्या शेतकऱ्यांचो कोणो ताठ दवरपा खातीर ह्या शेतकऱ्यांक ताकद दिवपा खातीर आज वेगळे वेगळे उपाय हे काडप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. इतलेंच हांव म्हणटलो. पण ह्या संदर्भात आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्री हेजे कडेन हांव सुद्दां सगळें उलयतलो. त्याच बरोबर फॉरेस्ट मिनिस्टर जो आसा ताजे कडेन एग्रीकल्चर मिनिस्टर हेंचे कडेन हांव एक पत्र वेव्हारूय करतलो आनी ह्या लोकांक रिलीफ दिवपा खातीर म्हजो फुडाकार आसतलो. थँक्यू.